सहकार्य दिले, पूर्ण सहकार्य दिल्या. आमच्या बरोबर तुवेचे सरपंच आसा, हांव मागता तेंच्यांनी आमचे ह्या चळवळीक सहकार्य करतात. तेंच्यांनी आपली 2 उतरां आमच्या तुवें सरपंच अनिता सालगांवकर. हांव हे आंदोलनात हांव गांवा बरोबर आसा. आमकां हॉस्पिटल जाल्लें जाय. तशेंच हांव सरकारा बरोबर एक सांगता की सरकार हे बेगीन आमचे स्टार्ट करपाचें आनी सगळ्यांक हेचो सहकार्य करपाचें. आमच्या बरोबर पेडणे तालुका विकास समितीचे व्यंकटेश नाईक आहात. ह्या समितीने आमकां वेळोवेळी पाठिंबो दिला. मी मागते आमच्या व्यंकटेश नाईक हांकां तेंच्यांनी ह्या चळवळीन सहभाग घेतलो, तेंच्यांनी आपलो अनुभव ह्या हेका सांगचो. नमस्कार. इनफ इज इनफ. आता खूप जालें, चड जालें आयकून आनी खोटी आश्वासनां दिवंक शकता पयलीं कोणाक दिल्लेली आसा. म्हणून आतां पेडणेकार सारको जागृत जाल्लो आसा. आमी कृती समितीक सपोर्ट केलो कारण हय सार्वजनीक हीत आसा. आरोग्याची सेवा पेडणेकरांक दर्जेदार मेळपाक जाय. हे पेडणेकरांचे हे आमचे जे मागणी आसा ती सरकारान पुराय करपाक जाय. आमी पयर 9 तारखेक माननीय मुख्यमंत्री आनी आमच्या पेडण्याचे पालकमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां मेळ्ळे. तांच्यांनी सांगलें आनी ते करताले म्हणून आश्वासन दिलें. कॉन्फिडन्स तांचो दिसता करतले म्हणून. तांच्यांनी आमकां हे बी सांगलेलें कितें तर तुमकां आपूण जो ईमेल धाडटा कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आनी मिनिस्टराक तेजी कॉपी धाडटा म्हणून. हे आमकां सांगिल्लें 9 तारखेक. सांजचे वाट पळयली. अजून तेंच्यांनी आमकां तें लेटर दिवंक ना आसा. ते लेटर दिल्या उपरांत मागीर कृती समिती कितें फुडलें करपाचें आहा आनी तेचे निर्णय घेतले. हांव सांगूंक सोदतां ह्या ज्या हॉस्पिटलान जे फॅसिलिटी दितले पळय न्हू ते दर्जेदार आसतले, परंतु त्याच्याच बरोबर पेडणे तालुक्यांत बरे प्रशिक्षीत भुरगे आसा, दोतोर आसा, नर्सीस आसा आनी बरे स्टाफ आसा. जो रिक्रुटमेंट तुमी करपाचे आसा त्या रिक्रुटमेंटान पेडण्या तालुक्यांतल्या प्रशिक्षीत भुरग्यांक पयलीं प्राधान्य हे दिवंक जाय. आनी हे पळोवपाचें काम पालकमंत्री हे नात्यान मुख्यमंत्र्याचें काम आसा, आमदार जी दारोळकर तेचें काम आसा आनी त्याच बरोबर विश्वजीत राणेचें काम आसा. 70क तुमी जास्त तुमी घेता ते आमकां कळलेलें आसा, पूण तसलीं हांगा फकाणां करनाका. दाखोवप एक आनी करप दुसरें हें चलचें ना. पेडणेकार जागृत आसा, कायदो हातांत घेयना. तुमी जर आमचे 2 वर्सां तुमी आंदोलन पळयल्लें आसत जाल्यार समितीक जो आमी तेंको दिला तेतून आमी खंयच आमी सरकारी मालमत्तेचें लुकसाण करूंक ना. सरकारा बरोबर आमी आसा, सरकाराचे आमी साथीदार आसा. आमी मतां सरकाराक दिल्लेलीं आसा आनी हे पेडणेकारांनी ज्या प्रत्येक पंचायतीन जे ठराव घेतलेले आसा ते ठराव घेवन म्हणजे पेडणेच्या जनतेन सांगिल्लें आहा की आमकां हे CSC हॉस्पिटल न्हय, आमकां GMC लिंक हॉस्पिटल आनी त्या GMCन जे फॅसिलिटी आसा ती हांगासर दिल्लेले आसा ते स्टार्ट करचे पडटले. दुसरी गजाल 2013 हे जेन्ना हॉस्पिटलची सूची तयार केल्लेली तातूंत बरे फॅसिलिटीज घातिल्ले ते माननीय मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर सरान, त्याच्या बरोबर आरोग्य मंत्री आमचे लक्ष्मण पार्सेकर सर आशिल्ले. म्हणजे आमचे मुख्यमंत्री कैलासवासी मनोहर पर्रीकर आपले गुरुवर्य मानता. गुरुवर्याचे स्वप्न आशिल्लें, उद्देश आशिल्लो की पेडणेकारांक बरें सुसज्ज अशें हॉस्पिटल दिवपाचें आनी ही बरी योग्य संधी आयिल्ली आसा की गुरुचे जे उद्देश आनी उद्दिश्ट आशिल्ले हे साध्य करच्या खातीर हे बेगीबेग हॉस्पिटल सुरू करपाचें. पेडणेकारांक GMC लिंक हॉस्पिटल दिवन गुरुवर्य कैलासवासी मनोहर पर्रीकर हांकां तेणी श्रद्धांजली दिवपाचो बेस्ट योग आयिल्लो आसा आनी तो योग पाळटलो अशी म्हाका खात्री आहा. देव बरें कर. 1-2 वर्सां फाटीं सुरू केल्ले, तेजे पयलीं ते सुरू जातले पूण एक ऑर्गनायज हितून ते आमी 2 वर्सां फाटीं सुरू केल्ले. आमकां वेळोवेळी आश्वासनां मेळ्ळी की सुरू करता, 6 म्हयन्यांनी करता, 8 म्हयन्यांनी करता, पूण अजून काय ते सुरू जावंक ना. पूण ताजेर थोडीशी हे जाल्या, म्हणजे कितें म्हणटा ती प्रगती जाल्या, स्टेप्स घेतल्या तांच्यांनी. हालींच पळयता आमी 21 एक फायनान्शियल सँक्शन दिल्ली गव्हर्मेंटान जवळ 14 कोटीची. ताजी हालींच एक 4-5 दीस फाटीं टेंडरां येतात, म्हणजे खंय तरी फुडें वयता आमी. पूण अजून आमकां दिसता की हे हॉस्पिटल जर सुरू जातले ताका डॉक्टरांची
आनी सगळ्या मेडिकल स्टाफाची गरज आसा तो पोस्ट तांच्यांनी क्रिएट करून ताका फायनान्शियल सँक्शन दिवची आनी तेजे खातीर आमी आयज मुद्दाम हांगा हे सुरू करता आमचे आनी ते मेळून घेवच्या खातीर फुडली आमची स्टेप्स कितें आसा ते ह्या 2 दिसान आमी थारायतली. सीएमांक पयर मेळ्ळे न्हू, काय डिसिजन जाला सीएमा कडेन? सीएमान सांगलाय की आपूण तुमचे जे मागण्यो आसा त्यो आपूण पूर्ण करता म्हणून, पूण तांणी सांगलेलें आमकां रिटर्न दिता म्हणून. अजून मेरेन आमकां रिटर्न मेळोंक ना. जर ताचें रिटर्न आमकां स्टेटमेंट जे कितें आसा ते मेळ्ळ्या उपरांत आमी ताचेर विचार करतले. ओके. ही चळवळ फुडें वतना आमकां वेगवेगळे सरपंच, समाज कार्यकर्ते, पंच यांचीही मदत मेळ्ळी. आमच्या बरोबर आसात तुयेचे पंच निलेश कांदोळकर, ते ह्या संबंधी तुमकां म्हायती दितले. निलेश कांदोळकर, उदय मांद्रेकर आसात. मागता पंचायतीच्या वतीन निलेश कांदोळकराक म्हायती दिवची. आमची मागणी हॉस्पिटल जीएमसीनच चलोवचे, फूल फ्लेज फॅसिलिटी सहित जीएमसीन चलोवचे हे मागणी घेवन गेले 2 वर्सां आमी ही चळवळ सुरू केल्ली. तेच्या आतां निमाण्या टप्प्याचेर आयच्यान आमी साखळी उपोशण सुरू केल्या. सबंद पेडणे तालुक्यांतले लोक ह्या हेतून सहभागी जातले आनी आमच्या ह्या चळवळीचो आतां पर्यंतचो आढावो आनी फुडें आमी कशें ही चळवळ फुडें व्हरतलो ह्या संबंदी हांव विनंती करता आमचे जुजे कन्व्हेनर जुजे ताका फुडें तेणी ही पूर्ण म्हायती दिवची. तशें सांगलां वेळोवेळी सहकार्य दिलें, पूर्ण सहकार्य दिल्या. आमच्या बरोबर तुवेचे सरपंच आसात. हांव मागता तेंच्यांनी आमचे ह्या चळवळीक सहकार्य करतात, तेंच्यांनी आपली 2 उतरां आमच्या 7-8 वर्सां जालीं सगळे लोक हे हॉस्पिटल बेगीन जावंक जाय म्हणून प्रतीक्षेत नासलेले. आनी आतां तुवें हॉस्पिटल कृती समिती 2 वर्सां जालीं सत्यान तेजो प्रयत्न करता, पूण खंय तरी एक सरकाराची जाग अजून येयना. सरकार अजून मेरेन फक्त टेंडरच फ्लोट करता. सो आयज आमची ही उपोशण आसा, ही मागणी आसा की हे जीएमसी लिंक हॉस्पिटलूच जाता तितले बेगीन हे चालू जावंक जाय. आनी तेज्या खातीर आमकां आश्वासन नाका, आमकां एक कितें तरी कॉन्क्रीट एक आमकां सरकारा कडसून लिखीत मेळोंक जाय की बाबा हे केन्ना जातलें. आतां कितलींशींच वर्सां तुमच्याच माध्यमांतसून तुमकांय खबर आसतली की सरकार फक्त आश्वासन दिता की डिसेंबराक जातलें अशें करून खूब डिसेंबर जाले. सो हे उपोशणाक आमचो पंचायत मंडळ सगळे तांकां उपोशणाक आमी तेंच्या बरोबर आसात. आनी ह्या उपोशणाच्या मार्फत आमी सरकारा कडसून मागणी करतात की तेंच्यांनी हो विशय सिरियसली घेवचो, कारण की हो पेडण्याच्या जनतेच्या आरोग्याच्या हिताचो आसा. ताका लागून तेंच्यांनी हो निर्णय आमचो जो उपोशण आसा ताका खरोच सिरियसली घेवपाचो. हे हॉस्पिटल कृती समिती गेले 1.5 वर्ष सतत ह्या हॉस्पिटलाचो विशय घेवन फॉलोअप करत आसा. आज अंतीम टप्प्यान जशें म्हणटा तशें आमी ही कृती थारायल्या की 5 दीस सतत चेन हंगर स्ट्रायक दवरलेलो आसा. प्रशस्त डौलदार अशी इमारत गेली 8-9 वर्सां हांगा उबी आसा. पेडणे तालुक्याचो गौरव जावपा सारकी अशी हॉस्पिटलाची इमारत ती. आनी ह्या बिल्डिंगे भितर सुसज्ज अशें हॉस्पिटल जावची ही प्रत्येक पेडणेकाराची मागणी आसा. गेले 9-10 वर्सां जेन्ना ही बिल्डींग उबी केल्ली ताचे फाटलो उद्देश आशिल्लो की गोवा मेडिकल कॉलेजीक लिंक अशें हॉस्पिटल जावचें, जातून सगळ्यो फॅसिलिटी उपलब्ध जावच्यो, जवळ जवळ मिनी जीएमसी टायपचे. आज सगळे म्हणटात की पेडणे इज अ फास्टस्ट ग्रोईंग तालुका. आज सुंदर समुद्र किनारो आसा, ट्युरिजमाचो बेल्ट हो, त्याच बरोबर मोपा एअरपोर्ट आसा आनी इतर गोश्टी आसात आनी हो मोठो तालुको. आनी ह्या तालुक्या खातीर जेन्ना श्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हे आरोग्य मंत्री आशिल्ले तांचें एक विजन आशिल्लें की तांच्यांनी हे हॉस्पिटल हांगा सुरू करपाचो प्रयत्न केल्लो. इनफॅक्ट तेन्ना गोवा मेडिकल कॉलेजच्यो विद्यार्थ्यांच्यो सिट्स वाडयल्ल्यो 100 वरसून 150 केल्यो आनी 150 वरसून 200 करपाक एक प्रायमरी नीड आशिल्ली की रुरल एरिया भितर हॉस्पिटल जावचें. एक मेडिकल कावन्सील ऑफ इंडियाची एक प्री कंडिशन आसता ते फुलफील करपा खातीर आनी ते स्वता पेडणे गांवचे असले कारणान तांच्यांनी ही बिल्डींग पेडणे उबारपाचो प्रयत्न केलो. बिल्डींग उबी जाली पण दुर्दैव की ते पडले. तांचें स्वप्न आशिल्लें की आपल्या कारकिर्दीन हा पड सुरू करतलो. ते पडल्या उपरांत इतर 2 आमदार आयले आनी ह्या 2 आमदारांक म्हजें प्रामाणीक मत आसा की जाय तितलो प्रयत्न केलो ना आनी ताका लागून गेले 9 वर्सां ही बिल्डींग अशीच पडून आसा. हातून वेगवेगळे जे लागपी जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो जाय
तो उबो केलो ना, बिल्डींग उबी केली, मेडिकल हेका ज्यो इक्विपमेंट्स लागतात ते प्रोक्यूर केले ना, आनी ताका लागून ती बिल्डींग तशीच पडून आसा. हातून सुसज्ज अशी हॉस्पिटल सुरू जावंक शकता. जे प्लॅन केला ते 12 ओपीडीज वॉर्ड, ताचे उपरांत जे 5 ICUs आसात, 2 मॉर्ग आसा, मेडिकल इतर फॅसिलिटीज आसात, ताचे उपरांत फार्मसी आसा अँड सो ऑन. हे अशें जर हॉस्पिटल केले जाल्यार ते पूर्ण तालुक्या खातीर एक भूषण ठरतले आणि त्याच बरोबर एक उत्तम आरोग्याची सेवा आमच्या सगळ्या ह्या लागींच्याच परिसराक उपलब्ध जातली. सो ह्या निमतान आमचो प्रयत्न आशिल्लो की सरकारान बेगींतल्या बेगीन सुरू करचें. आमी वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान हें आंदोलन चलयलें. सुरवातीक जेन्ना कृती समिती स्थापन जाली तेन्ना आमी अवेअरनेस कॅम्पेन केली. सगळ्या पूर्ण तालुक्या भितर आमी लोकांक जागृती केली. मागीर तातूंत पॅम्पलेट्स वाटली, बॅनर्स लायले चतुर्थीच्या निमतान की लोकांक कळचें हें व्हडलें हॉस्पिटल आसा आनी हें हॉस्पिटल लोकां खातीर आसा आनी हें बेगींतल्या बेगीन सुरू जावचें. तेचे उपरांत पॅम्पलेट्स आमी घराघरान पॅम्पलेट्स वाटल्यो. ताचे उपरांत आमी सगळ्या 20 पंचायती कडेन आमी वचून तांचे कडेन डेलिगेशन्स मेळ्ळे, तांकां हो विशय एक्सप्लेन केलो आनी सगळ्यांनी आमच्या उल्याक प्रतिसाद दिवन तांच्यांनी रेझोल्युशन्स घेतली. प्रत्येक पंचायतीन रेझोल्युशन घेतली की बेगींतल्या बेगीन हे हॉस्पिटल सुरू जावचें आनी ते आमचे कडेन सबमीट केले. त्या प्रमाणे आमी हेल्थ मिनिस्टराची भेट घेतली, चीफ मिनिस्टराची डेलिगेशन मेळ्ळें, तांकां मेमोरंडम दिले, आमदारा कडेन गेले, आमदारा कडेन आमी प्रयत्न केलो. ताचे उपरांत आमी डायरेक्टर ऑफ हेल्थ तांचे कडेन हे मेमोरंडम्स दिले सगळे आनी सहर प्रयत्न केलो. आतां पयरूच आमी मुख्यमंत्र्याची परत एकदा भेट घेतली, ताका रिमांयडर दिलें की तुमी बेगींतल्या बेगीन हें हॉस्पिटल सुरू करपाचो जो सांगिल्लो उतर ते पाळात आनी सुरू करात म्हणून. आतां गेले 2 वर्सां जो आमी फॉलोअप करतात प्रत्येक वेळोवेळी आमकां आश्वासनांच मेळ्ळी. बट पयर मुख्यमंत्र्यान एक निविदा भायर काडपाचो प्रयत्न केलो. हालींच ह्या उपक्रमाक आमचें यश येता म्हणजे 2 निविदा भायर सरल्यो जी टेंडरां पेंडींग आशिल्ली, लॉंग पेंडींग फॉर 3-4 years, ती आतां भायर सरल्यान आनी हें काम आतां मातशें फुडें वता. पण केन्ना जातलें, कशे पद्दतीन सुरू जातलें, प्लॅन कितें आसा आनी डेट वायज ताचो कसो हें आसतलो हें आमकां जो पर्यंत मेळना आनी ताचे खातीर हें आंदोलन दवरलें. ही शेवटची स्टेज. आमी जे 5 दिसाचें चेन हंगर स्ट्रायक दवरला, आयच्यान सुरू जाला आनी 15 तारखेक एक मोठ्या प्रमाणान लोक येवन ताची टॉर्च रॅली म्हणजे मशाल मिरवणूक ITI तुयेंसून सुरू जावन ती हांगा कल्मिनेट जातली, हांगा जाहीर सभा जातली आनी हो विशय फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसलो. ह्या सगळ्या आंदोलनान ज्या ज्या लोकांनी आमकां सहकार्य केलां, खास करून प्रेस बंधू तुमी सगळे लावून धरिल्लो हो विशय, सगळ्यांक धन्यवाद दिता आनी ही आमची 5 दिसाची चेन हंगर स्ट्रायक यशस्वी करपाक सगळ्यांक सहकार्य करचें अशी मागणी करता. धन्यवाद.